जेजू आपल्या शिसांक शिटकायता जेन्ना जेजू हो संवसार सोडून बापाशी पोत्तून वेतलो तेन्ना तांच्या जिवितांत कोश्टांचे दीस येवचे आसात. ह्या कोश्टांक तांकां फुडो कोचचो पडटलो. पूण जेजू तांकां एक बासावणी दिता. सगळे तांचे आटे विटे नवसरून संतोश तांच्या जिवितांत भोगूंक पावतले आनी एक गोरबेस आवयचें दूख तांचे फुडें दवरता आनी तिचे कोश्ट कशे परी कुशलकायेन भोगूंक पावता जेजू आपल्या शिसाक सांगता. जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट, त्रास, पिडा, फामिलीची गंभीर परिस्थिती आनी फामिलींत पयशाचें उणेपण येता तेन्ना जेजू आमकां ताचेर विस्वास दवरूंक उलो कोत्ता. तो आमच्या सांगाता तशें आमचे कोश्टांत सदांच आमकां सांगात दिता. आमी सदांच जेजूक आमच्या जिवितांत अणभवूंक आनी सगळ्या वेळार तयार आसूंक जाय. आमच्या जिवितांत आनी एकामेकाच्या संबंदांत शांतीताय आसूंक आयज खूब गरजेची, कित्याक खरी शांतीताय आमकां दादोसपण दिता, आत्मीक वाड कोत्ता, मनशां लागीं संबंद तिरायता आनी सगळ्यांच्या बरेपणाक पावयता. हो शांतीतायेचो शेगूण आमच्या जिवितांत कसो आपणायतले काय? सर्वेस्पराक सोदप म्हणजे ताच्यो आज्ञा आनी ताची शिकवण सोदप. देवाक सोदूंक सगल्यांक आमच्या काळजांत आवड आसा, पूण आमी ताका फकत इगोर्जांनी सोदता, आमचे पिडेंत सोदला आनी आमच्या गरजांनी सोदला. एकामेकाच्या संबंदांत आमी देवाक सोदलोलो जाल्यार आयज कितले शांतीतायेन आमी जियोवची नासलीं काय? आयज आमची शांती बिगडटा कित्याक आमी गोज्जे भायर दुसऱ्याचे वाटेक लागतात. दुसरो वायट म्हूण न्हय, पूण म्हजो दोळो फुट्टा देखून. कोणूय आपल्या कोश्टांनी घर बांदूंक सोदतात जाल्यार ताचे वाटेक आमी येता. कोणूय ल्हान धंदो करून आपल्या कुटुंबाचे उदारपोसण करूंक सोदता जाल्यार चाडयो करून तांचे वाटेक लागतात. दुसऱ्यांच्यो वाटो बंद करून तांकां त्रासांत घालतात. गरीब मातसो उंच चडलो जाल्यार रोखडींच तांचेर गाराणी तयार करतात. म्हजेर अन्याय जाता तेन्ना हांवें आडकोळ घालूंकूच जाय, पूण गोज्जे भायर आमचे निर्डुकायेक लागून आमी दुसऱ्यांचे वाटेक वचून मनशांची शांतीताय इबाडटा. तर दिसा दिसपट्टी सोम्या जेजूचे वळखीन वाडूंक ताका आमच्या जिविताचो राजा आनी दोनी करूंक, दर एके जिविताचे परिस्थितीन ताकाच बोजूंक आनी हे तरेन दुसऱ्यांक बरे नमुने जावंक आपोवंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागुया.